नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल राती इटलीच्या अधिकृत दौऱ्यार रोमांत पावले. संयुक्त धोरणात्मक कृती आराखडो 2025-29चो प्रधानमंत्री ह्या दौऱ्यार घेतले नियाळ. अस्तंत बंगाल सरकारान अन्नपूर्णा येवजणेची अधिसुचोवणी केली जाहीर. अमेरिकेचे विदेश मंत्री मार्को रुबियो 23 मे सावन 4 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले. एक देश एक वेंचणूक ह्या विशयाचेर स्थापन केल्ल्या संयुक्त संसदीय समितीचे वांगडी काल सावन गुजरातच्या 3 दिसांच्या दौऱ्याचेर आसात आनी आयपीएल क्रिकेट सर्तीत काल राती जाल्ल्या खेळांत राजस्थान रॉयल्स पंगडान लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाक 7 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल राती इटलीच्या अधिकृत दौऱ्यार रोमांत पावले. विमानतळाचेर इटलीचे उपप्रधानमंत्री आनी विदेश वेव्हार आनी आंतरराष्ट्रीय सहकार्य मंत्री अँटोनियो ताजानी हांणी प्रधानमंत्री मोदी हांकां येवकार दिलो. प्रधानमंत्री मोदी आपल्यो इटलीच्यो समपदस्त जॉर्जिया मेलोनी आनी राष्ट्राध्यक्ष सर्जिओ मॅटारेल हांचे कडेन चर्चा करतले. तशेंच भारत इटली सहकार्य आनी घटमूट करपा विशीं लेगीत चर्चा करतले. भारत इटली सहकार्य कशें वाडोवप, खासा करून IMEC म्हळ्यार भारत मध्य उदेंत युरोप आर्थीक मार्ग ह्या प्रकल्पाचेर हातूंत लक्ष केंद्रीत करप हाचेर प्रधानमंत्री भर दितले. संयुक्त धोरणात्मक कृती आराखडो 2025 ते 2029चो लेगीत ह्या दौऱ्यार नियाळ घेतले. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी अन्न आनी शेतकी संघटनेच्या मुख्यालयाक लेगीत भेट दितले आनी भोवपक्षीयता तशेंच संवसारीक अन्न सुरक्षे विशीं भारताची कटिबद्धताय आनीक बळगे दितले. भारत आनी इटली हांचे मदीं बऱ्याच काळासावन चलत आयिल्ली आनी भोवआयामी भागीदारी आसा अशें विदेश मंत्रालयान सांगलां. ही भेट भारत इटली भागीदारीत नवी गती जोडटली. G7 शिखर सभेत वांटो घेवपा खातीर प्रधानमंत्री मोदी हाचे आदीं जून 2024 वर्सा इटलींत गेल्ले. रोमाक पावपाच्या पयलीं प्रधानमंत्री नॉर्वेच्या ऑस्लो शारांत आशिल्ले आनी थंय तांणी तिसरे भारत नॉर्डीक शिखर सभेत वांटो घेतिल्लो. तांच्या 5 राष्ट्रांच्या भोंवडेचो हो निमणो पावंडो आसा. अस्तंत बंगाल सरकारान बायलांच्या सामाजीक आर्थीक उदरगती खातीर म्हयन्याक 3000 आर्थीक मजत दिवपी अन्नपूर्णा येवजणेची अधिसुचोवणी जाहीर केल्या. बायलां आनी भुरगीं उदरगत आनी समाज कल्याण खात्यान चलिल्ली ही येवजण 1 जून सावन लागू जातली. हे येवजणे खाला थेट फायद्याच्या हस्तांतरणांतल्यान पात्र लावार्थ्यांच्या आधार संबंदीत बँक खात्यांत लाव हस्तांतरीत करतले. 25 ते 60 वर्सां पिरायेच्यो बायलो हे येवजणे खातीर पात्र आसात. नव्या आदेशा प्रमाण लक्ष्मी भंडार येवजणेचे सध्याचे सगळे लावार्थी अन्नपूर्णा येवजणेत हस्तांतरीत जातले. नव्या अर्जदारांक अन्नपूर्णा येवजणेचे ऑनलायन पोर्टल 1 जून 2026 दिसा सुरू जातले. अमेरिकेचे विदेश मंत्री मार्को रुबियो 23 मे सावन 4 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले. हो तांचो पयलोच भारत दौरो आसतलो. मंत्री रुबियो कोलकाता, आग्रा, जयपूर आनी नवी दिल्लीत भेट दितले अशें अमेरिकेच्या विदेश विभागान सांगलां. रुबियो 26 मेक क्वाड गटाच्या बसकेक हजर रावतले अशें नवी दिल्लींतल्या अमेरिकेच्या दुतावासान म्हळां. क्वाड गटांत ऑस्ट्रेलिया, जपान आनी अमेरिका हांचो आस्पाव आसा. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी कॉर्पोरेट कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 चेर एक जोड समिती स्थापन केल्या. लोकसभेचे खासदार सुधीर गुप्ता हांची समितीचे अध्यक्ष म्हणून नियुक्ती केल्या. ह्या समितीत लोकसभेतले 21 आनी राज्यसभेतले 9 वांगड्यांचो आस्पाव आसा. कमलजीत सेहरावत, बैजवंत पांडा आनी डॉ. निशिकांत दुबे हे लोकसभेतले समितीचे वांगडी आसात. विनोद श्रीधर तावडे, सुजीत कुमार आनी उज्ज्वल देवराव निकम हे राज्यसभेतले समितीचे वांगडी आसात. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग काल दक्षिण कोरियांतल्या सेऊल शारांत 3 दिसांच्या अधिकृत भेटेर गेल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें, This visit is particularly significant as it serves as a major milestone that showcases the depth of our bilateral relations. We are delighted that during your recent visit to India, this partnership was upgraded to a strategic partnership. I am confident that our discussions will further strengthen our defense and security cooperation and pave the way for new avenues of collaboration in the years to come. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. एक देश एक वेंचणूक ह्या विशयाचेर स्थापन केल्ल्या संयुक्त संसदीय समितीचे वांगडी काल सावन गुजरातच्या 3 दिसांच्या दौऱ्यार आसात. पी चौधरी हांच्या फुडारपणाखाला जेपीसी वांगड्यांनी काल गांधीनगरांतल्या गिफ्ट सिटी क्लबात मुखेल सचिव के दास, डीजीपी डॉ KLN राव आनी हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यांकडेन चर्चा केली. सांजवेळा गांधीनगरात पत्रकार परिशदेत उलयतना जेपीसीचे अध्यक्ष पी चौधरी हांणी सांगलें, गुजरातांतल्या भागधारकांचे आयकूंक समिती आयल्या. ह्या बसकेंत सगळ्यो वेंचणुको एकाच वेळार जावंक जाय अशें मत सगळ्यांनी उक्तायलें. एक देश एक वेंचणूक हाका लागून गुजरातचे 7 लाख कोटी रुपया वाचतले अशें चौधरी हांणी सांगलें. ताणें एक राष्ट्र एक वेंचणूक हें राष्ट्रहिताचें म्हत्वाचें पावल अशें म्हळां. केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा हांणी जिनिवात जाल्ल्या 19व्या संवसारीक भलायकी सभेत भौशीक भलायकी, डिजिटल भलायकी नवनिर्माण आनी संवसारीक भलायकी एकचार हांचे विशीं भारताची वचनबद्धताय परतून उलोवन दाखयली. संवसारीक भलायकेची पुनर्बांदणी एक वांटून घेतिल्ली जापसालदारकी ह्या संकल्पनेचेर मंत्री नड्डा हांणी उलोवप केलें. तांणी संपूर्ण सरकार आनी संपूर्ण समाज ह्या दृश्टिकोनाचेर आदारीत भौशीक भलायकेच्या दिकेन भारतान केल्ल्या प्रगतीचेर उजवाड घालो. केंद्र सरकारान देशभरांत 1,85,000 परस चड आयुश्मान भलायकी केंद्रां स्थापन केल्यात अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या वेळार JP नड्डा हांणी भूतानचे भलायकी मंत्री लोन्पो तांदीन वांगचूक हांची भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी भारत आनी भूतान हांच्या मदीं आशिल्ल्या घटमूट आनी भोवआयामी भागीदारीची नोंद घेतली. भूतानांतल्या संभाव्य जनऔषधी केंद्रा वरवीं परवडपी वखदां मेळपा संबंदी लेगीत हे वेळार चर्चा जाली. JP नड्डा हांणी नेपाळच्यो भलायकी मंत्री निशा मेहता हांची भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी भारत आनी नेपाळ हांच्या मदीं आशिल्ल्या घटमूट संबंद तशेंच खूब तेंपासावन चलत आयिल्ली भागीदारी आनीक घटमूट करपा विशीं विस्वास उक्तायलो. प्रख्यात मणिपुरी नट संकीर्तन गुरू युमनाम जात्रा सिंग हांकां मरणा उपरांतच्या पद्मश्री पुरस्कारान भोवमानीत करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 25 मेक राष्ट्रपती भवनात जावपी नागरी सन्मान सुवाळ्यात हो पुरस्कार प्रदान करतल्यो. मणिपुरी नट संकीर्तनाच्या जतन आनी संवर्धनांतल्या तांच्या म्हत्वपूर्ण योगदानाची दखल ह्या पुरस्कारा वरवीं घेतले. मुखेलमंत्री युमनाम खेमचंद सिंग आनी राज्यपाल अजय कुमार भल्ला हांणी हो मणिपूर खातीर एक अभिमानाचो खीण आनी राज्याच्या समृद्ध सांस्कृतीक दायजाक दिल्ली आदरांजली अशें म्हळां. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान आयज पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लीत उश्णतायेची ल्हार येवपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फुडल्या 2 ते 3 दिसांत हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, नैऋत्य बिहार, छत्तीसगड, तेलंगणा, मराठवाडा आनी ओडिशात उश्णतायेची ल्हार येवपाची शक्यताय आसा अशें म्हळां. ओडिशात ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखे मेरेन उश्ण आनी दमट हवामान उरतलें अशेंय हवामान खात्यान कळीत केलां. तशेंच हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर, तामिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल, केरळ, माहे आनी लक्षद्वीपात उटंगराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत राजस्थान रॉयल्स पंगडान लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाक 7 गड्यांनी हारयले. ह्या जैताक लागून राजस्थानचो प्ले ऑफांत पावपाची आस्त वाडल्या. लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान आपल्या निर्धारीत 20 षटकांत 5 बाद 220 धांवड्यो केल्ल्यो. मिचेल मार्श हांणी बेस बरो खेळ करतना 96 आनी जोस इंग्लीस हांणी 60 धांवड्यो केल्यो. राजस्थान रॉयल्सान उपरांत 221 धांवड्यांचें मोख 19.1 षटकांत पुराय केलें. आयज कोलकाता नायट रायडर्स मुंबय इंडियन्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ कोलकातात सांजे 7:30 जातलो. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश, कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब, प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसूंक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. अदीक म्हायती खातीर 7020672710 ह्या क्रमांकाचेर वा rnuairpanji@gmail.com ह्या ईमेलाचेर संपर्क करचो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल रातीं इटलीच्या अधिकृत दौऱ्यार रोमांत पावले. संयुक्त धोरणात्मक कृती आराखडो 2025 ते 29चो प्रधानमंत्री ह्या दौऱ्यार घेतले नियाळ. अस्तंत बंगाल सरकारान अन्नपूर्णा येवजणेची अधिसुचोवणी केली जाहीर. अमेरिकेचे विदेश मंत्री मार्को रुबियो 23 मे सावन 4 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले.
एक देश एक वेंचणूक ह्या विशयाचेर स्थापन केल्ल्या संयुक्त संसदीय समितीचे वांगडी काल सावन गुजरातच्या 3 दिसांच्या दौऱ्यार आसात आनी IPL क्रिकेट सर्तीत काल राती जाल्ल्या खेळात राजस्थान रॉयल्स पंगडान लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाक 7 गडांनी हारयले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.